सोडून गेले आणि हा माणूस फसला, पण तुमच्या आशीर्वादानं, तुमच्या जिद्दीने आणि तुम्ही त्यांना ती साथ दिली, त्या साथीवरती या माणसानं मोठं मताधिक्य मिळवून प्रभाकर आर्लेकर यांच्या पुण्याईनं गोवा राज्याची विधानसभा काढली आणि विधानसभेपर्यंत झेप त्या माणसानं मारली. त्यांच्याकडे सगळ्या सुविधा होत्या म्हणून ते आपल्या बाबांना चांगली आरोग्य सुविधा देऊ शकले. पण असे अनेक प्रवीण आणि प्रभाकर आहेत, म्हणजे असे अनेक पिता पुत्र आहेत ज्यांना जे गरजू आहेत ते आपल्या वडिलांना किंवा आपल्या आईला योग्य ती सुविधा देऊ शकत नाही आणि ते आपल्या पेठे मतदारसंघातील लोकांनी ती सुविधा आपल्या दारापर्यंत म्हणजे आपल्या मतदारसंघात पुरवावी हा हेतू घेऊन या आरोग्य शिबिराचं आयोजन तुमच्या आमच्यासाठी केलेलं आहे. आणि त्याच माध्यमातून या प्रभाकर आंबेडकर ट्रस्टचा हा दुसरा मोठा कार्यक्रम आहे आणि तुम्ही सर्वजण मोठ्या संख्येनं इथे उपस्थित आहात. सभागृहाच्या बाहेर पण खूप रांगा लागलेल्या आहेत. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार करता. आयज व्यासपीठाचेर बसलेले आमचे सदानंदभाई तनावडे, तशेंच म्हाजी फॅमिली, तशेंच केएलईचे डॉक्टर, म्युनिसिपालिटीचे चेअरमॅन, तशेंच सरपंच आनी सगळे इतर मानवर आनी सगळीं म्हाजी भाव भयणांनो, खूब वर्सां पयलीं हांव पेडण्यान येयल्लो. ते पेडण्यान येयल्लो तेन्ना व्हडलो कोविडाचो व्हडलो भार आसलो. त्या टायमार हांव पेडण्यान येयल्लो लोकांची सेवा करपाक. इलेक्शनाच्या 2.5 वर्सां पयलीं हांव पेडण्यान येयल्लो. त्या टायमार हांवें घरांनी लोकांचे वचून कितें लोकांक जाय पळय तें हांवें लोकांक दिलें. अशेंच लोक भायर सरोन आसलो. म्हाका दिसता कोण मेलो पासून जाल्यार तेज्या मरणाक लोक पावनासलो. तर म्हाजे जिवाचे कॅर ना घेता हांव सगळ्या लोकांच्या दारांनी वयतालो. खुबशे हे कितें दिलें लोकांक जे गरज आसले त्या टायमार ते. त्या गरजेक आयज हांव पावलो म्हणून आयज म्हाका सगळ्या पेडणेकारांनी आशिर्वाद दिलो आनी म्हाका जिखून हाडलो. हांव सगळ्या म्हज्या पेडणेकार भाव भयणां तशेंच युथाक थँक्स म्हणटा, कित्याक तेंच्यांनी म्हाका आयज हे ब्लेसींग दिलें. जेन्ना म्हजो बापूय पिड्ड्यार जालो इलेक्शनाच्या ना म्हटल्यार एक 13 दीस पयलीं, जाल्यार त्या टायमार म्हाज्या कार्यकर्त्यांनी म्हाका खूब सपोर्ट दिलो. आयज त्याच कार्यकर्त्यांक लागून आयज हांव हांगा पावलो. असोच विचार येयलो म्हाज्या मनान कितें बापूय पिड्ड्यार जावन एक ट्रस्ट ओपन करचो म्हणून. तो हांवें ट्रस्ट ओपन केलो. जेन्ना म्हाजो बड्डे आसलो त्या दिसा हांवें फर्स्ट एक प्रोग्राम केलो ब्लड डोनेशन कॅम्प. तो सक्सेस जालो. त्या टायमार 17 नोव्हेंबर तो ट्रस्ट दवरलेलो, कॅम्प दवरलेलो. त्या ट्रस्टा अंडर आयज हांवें विचार केलो, कित्याक हांव त्या टायमार येयल्लो, लोकांची सेवा केल्ली आनी त्या टायमार हांव लोकांच्या दारार गेल्लो आनी त्या टायमार खऱ्यांनीच लोकांक गरज आसली त्या टायमार. पूण आयज हांवें विचार केलो, कित्याक खऱ्यांनीच लोकांचे कॅर घेवपाचे जाल्यार खंयच्यान स्टार्ट करपाचें, जाल्यार हेल्थ इज मोर इम्पॉर्टंट. हेल्थ आहा जाल्यार सगळें आसा. ताका लागून हांवें लोकांच्या हेल्थाक लागून हो कॅम्प दवरलेलो आसा आनी म्हाज्या पेडणेकारांच्या, कित्याक म्हाज्या पेडणेकारांचे म्हाका कॅर आहा म्हणून आयज हो कॅम्प दवरलेलो येदो व्हडलो मेगा कॅम्प. असोच कॅम्प हेज्या फुडें हो आमचो आयज ना म्हटल्यार 150 केएलईचे डॉक्टर येयल्ले आसा.
5 ते 6 हजार लोकांचो हो कॅम्प आसा, मेगा कॅम्प आसा. हो कॅम्प आमी सक्सेस जाले जाल्यार एवरी बर्थडेक हांव बर्थडे करनासतना हांव हो कॅम्प असोच एवरी बर्थडेक म्हाज्या दवरतलो. ह्या कॅम्पाक म्हाका खूब सपोर्ट दिलो आमचे पंचायतीचे सरपंच, मेंबर, तशें म्हाजे सगळे स्ट्रॉंग कार्यकर्ते जे म्हाजे स्टार्टिंग पासून आसले तेंच्यांनी म्हाका खूब सपोर्ट दिलो. आनी तशेंच आयज सगळे डॉक्टर येयल्ले आसा, तेंच्यांनी हो बरो सक्सेस करचो आमच्या लोकांक सगळ्यांक. आनी हे फूल बॉडी चॅकअप जातले, तशेंच मेडिसनूय तांकां फ्री मेळटले. तशेंच तांकां ऑपरेशन पासून जाय जाल्यार गव्हर्मेंटाचे कार्डार ते वचून केएलईन ऑपरेशन करूंक शकतले. आनी सगळ्यांनी म्हज्या पेडणेकारांनी भावान भयणान तुमकां सांगूंक सोदता, अशेंच तुमचो सपोर्ट आसचो म्हाका सगळ्यांचो. आनी पेडण्यान डिवेलप करपाक तुमच्या सपोर्टा शिवाय डिवेलप करूंक शकचो ना. ताका लागून आमी अशीच सगळे जाण वांगडा मेळोन पेडण्याचें डिवेलप करया. इतलेंच सांगून म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. थँक्यू व्हेरी मच. प्रभाकर कोरे हांच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान प्रभाकर आल्लेकर ट्रस्ट ह्या ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान पेडणेचे आमदार प्रवीण आल्लेकर हांच्यांनी मोफत वैद्यकीय शिबीर जें आयोजीत केल्लें आसा, त्या उद्घाटन सोहळ्याच्या कार्यक्रमाक हांगा व्यासपीठाचेर उपस्थित पेडणेचे आमदार प्रवीण बाब आल्लेकर, ह्या ट्रस्टाचे पदाधिकारी प्रवीणाची आई प्रमिला, प्रवीणाची सौभाग्यवती पल्लवी आनी ताचो चलो साहिल, म्युन्सिपाल्टीचे नगराध्यक्ष, पेडणे मतदारसंघातल्या सगळ्या ग्रामपंचायतीचे सरपंच, केएलई हॉस्पिटलाचे प्रशासक, उपस्थित पत्रकार, उपस्थित बशिल्ले नगरसेवक, पंचायतीचे पंच आनी पेडणे मतदारसंघातल्या सगळ्या भागांतल्यान खास करून आज वैद्यकीय शिबीर, मोफत वैद्यकीय शिबीर जें आसा त्या शिबिराक आपली तपासणी करून घेवपाक आयिल्ल्या पेडण्याच्या सगळ्या भाव आनी भयणांनो, सगळ्यान पयलीं हांव प्रवीण बाब आल्लेकर आनी तांच्या कुटुंबियाचें अभिनंदन करतां. कारण बऱ्या तरेचो इनिशिएटीव तांच्यांनी ह्या ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान घेतिल्लो आसा. आमी पळयतात कारण हो तांचो तसो ट्रस्टाचो दुसरो कार्यक्रम. एकदां तांच्यांनी ब्लड डोनेशन कॅम्प घेतलो आनी आज ते मोफत वैद्यकीय शिबीर. म्हाका जें खबर आसा तातूंतल्यान म्हाका दिसता केएलई हॉस्पिटलाचे सगळें डिपार्टमेंट जीं आसात, कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट आसत, मेडिसीन आसत, डेंटल डिपार्टमेंट आसत, ऑप्थॉल्मॉजी आसत, ह्या सगळ्या हातूंतले स्पेशलायज्ड डॉक्टर जे आसात हे सगळे डॉक्टर आज पेडणे भागा भितर हांगासरल्या सगळ्या नागरिकांचे हेल्थ चॅकअप करपाक आयिल्ले आसा. आनी हो इनिशिएटीव आमचे प्रवीण बाब आल्लेकर हांच्यांनी घेतिल्लो आसा. आतां उलयतना तांच्यांनी सांगलें कारण तांची बेजिकली एंट्री जी जाली पेडणे भितर ज्या वेळाचेर कोवीड महामारी आयली, अशा वेळाचेर तांच्यांनी लोक वाट पळयताले कोणी तरी आमकां मदत करपाक जाय. आनी अशा पद्दतीच्या वेळाचेर कारण प्रवीण आल्लेकर हे तशें दानशूर व्यक्तिमत्व अशें परिचित, पण तांच्यांनी आपली म्हणून जी एंट्री ह्या भागा भितर आयले हे लोकांक वेगवेगळे सुविधा पुरवपाक. कारण त्या वेळार आमी पळयताले ऑक्सिजनची तुटवडो आसतालो, लोक कोण हॉस्पिटलान व्हरपाकूय पळयनाशिल्ले आनी कोण एम्बुलन्स धाडटा काय कितें, आपल्याक कोण तरी डॉक्टरा कडेन व्हरता काय कितें. आनी हे सगळ्यांना जाल्या नंतर अंतीम संस्कार करपाक सुद्दां प्रश्नचिन्ह उपस्थित रावतालें. कारण आमकां सगळ्याच जाणांक हें नवीन आशिल्लें, कारण आमकां केन्नाच खबर ना की हें जग केन्ना तरी थांबपाक शकतलें. आमी केन्ना विचार करताले की जग थांबता काय कितें, पण हें प्रत्यक्षान आमी ह्याच हातून पळयलें. म्हणजे ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आमी पळयतना अनुभवलें की रानांतलीं जनावरां ही शहरान येवपाक लागलीं, कारण सगळे शांत, घरा भायर कोणूच वचनाशिल्ले. आनी अशा वेळाचेर कोण तरी मदत करणारी व्यक्ती ही एखादी जर आयली आसत जाल्यार लोक त्या व्यक्तीक फुडें व्हरतात, फुडें घेवन वतात आनी तातूंतल्यान ताचें परिवर्तन जालें. आनी ह्या भागा भितरले ते आमदार, कारण आमकां भारतीय जनता पार्टीक भाग पडलें की तांकांच आमी तिकीट दिली जाल्यारच आमी निवडून येतले, अशा तरेचें वातावरण ह्या मतदारसंघा भितर जालें. आनी ते प्रवीण बाब आल्लेकर हे ह्या भागाचे आमदार जाले. आनी त्यामुळे गेले वर्षभर हांव पळयतां, कारण
वेगवेगळ्या पद्दतीन लोकां पर्यंत पावपाक जाय लोकांक मदत करपाक जाय अशा तरेचें ध्येय घेवन हे फुडें वचत आसात. आनी खऱ्या अर्थान ज्या तरेन आज मेडिकल कॅम्प तांच्यांनी फ्री मोफत वैद्यकीय शिबिराचें आयोजन केल्लें आसा हें अत्यंत गरजेचें आसा. कारण आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमी सगळेच जाण बरेचदा आमचे कडेन पयशे जरी असले आसत जाल्यार आमी स्वताहून आमच्या हेल्थ चॅकअप करपाक वचनात. तातूंतल्यान दोन गोश्टी आसा. आमकां प्रत्येकाक भंय आसा. एखाद्याक जर शुगर आसत म्हणजे म्हाका शुगर आसत जाल्यार हांवें जर म्हजी फास्टींग शुगर जर चॅक करपाक वचत जाल्यार तो रिपोर्ट ये पर्यंत म्हाका दिसता वाडलेली आसतली काय कितें हें तकलेन सदांच घुंवता. आनी त्या वेळेर प्रत्यक्ष पळोवपाक आपले चॅकअप करपाक कोण वचना. सुविधा आसून सुद्दां वचना. बऱ्याच जाणांक प्रेशर जर आसत जाल्यार तो भियेता. आपल्याक प्रेशर वाडलेलो आसत जाल्यार डॉक्टर आनी एक टॅबलेट घेवपाक एडवायस करतलो. आनी त्यामुळे बऱ्याचदा आमी निग्लॅक्ट करतात आनी मागीर खऱ्या अर्थान लक्षांत येता की ती व्यक्ती अचानक गेली हें आमी बऱ्याचदा पळयतात आनी मागीर आमी हळहळटात अरे तें कितें जालें काय म्हण. पण बेजिकली आमी ज्या वेळाचेर निग्लॅक्ट करतात एखादो विशय म्हणजे आपल्या हेल्थाचो विशय आमी निग्लॅक्ट करतात. आनी त्यामुळे अशा वेळाचेर अशा पद्दतीचें मोफत वैद्यकीय शिबीर जर असलें आसत जाल्यार कंपल्सरी चल डॉक्टर बरेचशे आयले. बेळगांवचे दोतोर आयले केएलीचे. त्यामुळे चॅकअप करून तरी येवया. आनी त्यामुळे तातूंतल्यान आपल्याक एखादें दुयेंस जर आसत जाल्यार हें दुयेंस तातूंतल्यान आयडेंटिफाय जाता. म्हाका याद जाता 5-6 म्हयन्या पयलीं आमी थारायलें की गोंया भितर सगळ्या भागा भितर ब्रेस्ट कॅन्सर डिटेक्शन आमी पार्टीच्या माध्यमांतल्यान एक NGO घेतलो आनी आमी सबंद गोंयभर कार्यक्रम आमच्यो महिला मोर्चाच्या माध्यमांतल्यान आमी सुरू केले. आनी आमच्या लक्षांत आयलें गोंयभर सादारण आमकां 78 केसीस हे कॅन्सर डिटेक्ट जाले. म्हणजे बरेच जे आसले ते प्रिलिमिनरी आसले आनी त्या वेळेर वेवस्थीतपणे ती ट्रिटमेंट दिवपाक शकले आनी ब्रेस्ट कॅन्सरांतल्यान बऱ्याचशा महिला भगिनी ज्यो आसा तांकां ते रिलॅक्स जावपाक शकले. आमी आज जर पळयलें आसत जाल्यार इतर राज्यांची तुलना केली आनी गोंयची तुलना केली जाल्यार गोंय हें मेडिकलाच्या बाबतींत खूब फुडें आसा. तुमी पळयतले कारण गोवा मेडिकल कॉलेज आसतली किंवा दोनूय जिल्ल्यांची जी हॉस्पिटलां आसा म्हणजे एखाद्या राज्या भितर प्रायवेट हॉस्पिटल सुद्दां आसूं शकना अशा पद्दतीची सरकारी हॉस्पिटलां ही केवळ गोंया भितर आसात. आनी गोंय हें अशें राज्य आसा की कोविडाच्या वेळाचेर 100% फुकट ट्रिटमेंट हें दिणारें केवळ एक राज्य आसत जाल्यार तें गोंय राज्य आसतलें. आनी म्हणून आमी पळयता आसतना पळयतात की कार्डिओलॉजी डिपार्टमेंट जें आसा ह्या डिपार्टमेंटाचेर पयलीं आपोलो हॉस्पिटल आसत किंवा हांगाल्यान केली बरेचशे लोक गोंया भितरले भायले थंय वयताले गोंयचे लोक ट्रिटमेंट करपाक. कोणाक एन्जिओग्राफी करपाक जाय कोणाक बायपास सर्जरी करपाक जाय. पण आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार गोंय मेडिकल कॉलेजचें जें कार्डिओलॉजी डिपार्टमेंट जें आसा दीस इज द नंबर 1 डिपार्टमेंट इन इंडिया. म्हणजे देशान अशें खंयच डिपार्टमेंट ना सरकारी मोफत फुकट म्हणजे जेच्या कडेन आपले आधार कार्ड जें आसा तें आधार कार्ड जर दिलें आसत जाल्यार 100% फुकट ट्रिटमेंट मेळणारें डिपार्टमेंट म्हणजे आमचें गोवा मेडिकल कॉलेज. आनी गोंया भितरलो प्रत्येक नागरीक जो आसा हो 100% इन्शुर्ड आसा. म्हणजे एखाद्याक जर ट्रिटमेंट घेवंक जाय ती जाल्यार ती घेवपाक मेळटा. पण इतलें आसून सुद्दां आमी बऱ्याचदा आमी निग्लॅक्ट करतात आमी वचनात. आनी त्यामुळे अशा पद्दतीचे सुविधा म्हणजे प्रवीणबा बाल्लेकरान एक बरो इनिशिएटीव घेतलो. कारण तांच्यांनी ठरयलें की आपल्या मतदारसंघा भितर आज आपल्या वडिलांचे तेंचो जो ट्रस्ट केल्लो आसा वडिलांच्या नांवाचेर आतां पालेकर सांगताले की ज्या वेळाचेर त्यांच्या वडिलांचें निधन जालें कारण त्या वेळाचेर 10-12 दीस निवडणुकेक आशिल्ले आनी आमकां वरी आशिल्ली कितें जाता काय म्हण. पण त्यानंतर 2-4 दिसांनंतर प्रवीण भायर सरले आनी भोंवपाकूय लागले. पण त्यांचे कार्यकर्त्यांनी बऱ्या तरेन काम केलें आनी त्यामुळे ते निवडून आयले. नाजाल्यार 10-15 दिसाच्या कालावधी भितर हे सगळें कारण जेन्ना त्यांचो प्रवीणाचो पार्टीन प्रवेश जाल्लो त्या वेळाचेर म्हजी वळख त्यांच्या वडिलां कडेन हांव तांकां मेळिल्लो. तांकां इंट्रोड्यूस तेंच्यांनी कोणे तरी म्हाका व्हरून इंट्रोड्यूस केलो की हो प्रवीणाचे वडील म्हणून. आनी मागीर एक्चुअली जेन्ना निवडणूक जाली डिक्लेअर प्रचाराची रणधुमाळी सुरू जाली आनी मागीर ती ही वार्ता आयली आनी बऱ्या तरेन पालेकरान तांचें वर्णन केलें कशा पद्दतीचो. म्हणजे प्रवीण एखाद्याक दिसूंक वेगळो सामको हें दिसता आसत पण मनान तितलोच हळवो आसा हें तातूंतल्यान तांच्यांनी हांगा आमच्या समोर दवरलें. आनी त्यामुळे तांच्यांनी एक बरो इनिशिएटीव घेतलो की अशा पद्दतीचो मेडिकल कॅम्प हो मेडिकल कॅम्प आपल्या वडिलांच्या ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान आपण करप असो ठरयलो. आनी आज तांच्यांनी डिक्लेरूय केलें की आपलो ज्या ज्या वेळाचेर वाडदिवस जातलो त्या वाडदिवसाच्या हातून आपण एखादो पार्टी एखादें फंक्शन करत पण त्याच्या व्यतिरिक्त सगळ्यात महत्वाचें प्रत्येक आपल्या वाडदिवसाक अशा पद्दतीच्या मेडिकल कॅम्पाचें आपण आयोजन करतलें हें अत्यंत महत्वाचें आसा. आनी ताका लागून तांकांय तुमच्या जिवनाची काळजी आसा हें हातूंतल्यान सिद्ध जाता. हें सगळें करता आसतना तांच्यांनी आनी एक गोश्ट केली ती म्हाका खूब आवडली. कारण तांच्यांनी ह्या पेडणे मतदारसंघातली वेगवेगळीं भुरगीं जीं आसा
ज्यांच्यांनी वेगवेगळ्या क्षेत्रा भितर आपापली कामगिरी दाखयल्ली आसा, गोल्ड मेडल मेळिल्लें आसा, कोण गायनान मेळिल्लें आसतलें, एखाद्या कोणे तरी सिंगींग कॉम्पिटिशनान भाग घेवन ऑल इंडिया लेवलाचेर तो पावल्लो आसात, एखादो स्वताच्या लेखणीचेर फुडें सरिल्लो आसा. आमचो निवृत्ती शिरोडकर आमी बऱ्याचदा पळयतात की न भिता एखादी गोश्ट जर समोर हाडूं जाय जाल्यार त्याच तरेन म्हणजे एखादें कोणाचें बंधन न दवरता तें बरोवप, म्हणजे खऱ्या अर्थान आमकां बऱ्याचदा एखादी गोश्ट जर बरयल्या नंतर वायट दिसता, पूण हांव सदोदीत अशा गोश्टीचें समर्थन करता. कारण पत्रकारान सदोदीत आमचें बरें बरोवंक जाय अशें ना, पण वस्तुस्थिती जर लोकां समोर हाडली आसत, आमची एखादी चूक जर आमकां दाखोवन दिली आसत जाल्यार तातूंतल्यान आमी बरेचशे गोश्टी शिकपाक शकता. आनी अशा पद्दतीची तेंचोय हांगाचो सन्मान आमचे आमदार हांच्यांनी ट्रस्ट मास्तर केल्लो आसा, हांव तेंचें अभिनंदन करता. तशेंच हांवें पळयलें की एक लेखिका, कारण आज आमी पळयतात की प्रत्येक जाण कॉम्प्युटरायज युग जाल्लें आसा आनी त्या युगा भितर वाचन हें आमचें कमी जाल्लें आसा. आनी वाचन ज्या वेळाचेर कमी जाता त्या वेळाचेर लेखणी कमी जाता. कारण वाचन जर बरें असलें जाल्यार आमी खूब बरोवपाक शकतात. आमी ज्या वेळार भुरगे आसले, आमी शिकताले त्या वेळाचेर आमी कादंबऱ्यो वाचताले, कारण आमकां आनी वेळच काय आनी एंटरटेनमेंट कांयच नाशिल्लो. एक तर गांवांतले वेगवेगळे गोश्टी जे आसा ते बारीक बारीक खेळ खेळपाचे, न जाल्यार एखादें पुस्तक वाचपाचें. आनी त्यामुळे नियमीत ज्यो लायब्ररी आसताल्यो शाळे भितरल्यो त्यो बऱ्योचश्यो लायब्ररी बऱ्यो चलताले, बुकां मेळनाशिल्लीं. आनी आमी सदोदीत शिक्षण म्हणजे अभ्यास केल्या नंतर थोडो कंटाळो जर आयलो आसत जाल्यार मागीर कादंबरीचें वाचन करप. आनी त्यामुळे आमी ती कादंबरी वाचता आसतना दोळ्यांच्यान दुखां येतालें, कारण आमी वस्तुस्थिती अनुभवताले. पण आज ती परिस्थिती उरूना. म्हणजे आमी पळयात, आमी हांगा बशिल्ले सण आमच्या एजींतले जे लोक आसात हे जे वेळार एखादे मुवी पळयताले आनी त्या मुवीच्या भितर वेगळो सीन जर आयलो आसत जाल्यार प्रत्येकाच्या दोळ्यांच्यान दूख येतालें, तो भावनावश जातालो. पण आज जर आमी एखादो भुरगो जर तो मुवी पळयता आसतना पळयलो आसत, तो कितलोय जरी मुवी भावनावश आसलो जाल्यार त्या भुरग्याच्या दोळ्यान दूख येना, तो हांसता. आनी त्यामुळे ही वस्तुस्थिती कित्याक निर्माण जाली? कारण ताचे कडेन वाचन ना. वाचन असल्या नंतर एक वेगळ्या पद्दतीचें हें जाता. आनी त्यामुळे म्हाका खूब बरें दिसलें की एक युवती एक लेखिकेच्या रुपान ह्या मतदारसंघा भितर फुडें येता आसत, गोंयान आपलें नांव जर फुडें हाडटा आसत जाल्यार तिचें एक मान करपाक जाय, तिचो एक सन्मान करपाक जाय. हें प्रवीण बाब आलेकर आनी तेच्या संपूर्ण टिमीक दिशिल्लें आनी तांच्यांनी तांचो हांगा सन्मान केलो. आनी त्यामुळे येणाऱ्या हातूंतल्यान वेगवेगळे, कारण आमी पळयता आसतना पळयतात पेडणे मतदारसंघ हो जो आसा, ह्या पेडणे तालुको, पेडणे मतदारसंघ पेडणे तालुक्या भितर गोंया भितर वेगवेगळे जे लोक आसात अशा पद्दतीचे सगळे लोक हे पेडण्या भितर आसात. बरे कलाकार हे पेडण्या भितर आसूं शकता, बरे आर्टिस्ट हे पेडण्या भितर आसूं शकता. आमी आज पळयतात की गोंया भितर आमी कन्स्ट्रक्शन काम पळयतात, पूण पेडण्याच्या गवण्यान केल्लें काम आनी बाकी इतर भागांतल्यान तातूंत फरक आसा. एखादो बऱ्या तरेचें जेवण दिवपी जर कोण आसत जाल्यार तो पेडणेकारूच आसूं शकता. आनी त्यामुळे गोंयभर जितले लोक आसात तशा पद्दतीचे सगळ्यो कला ज्यो आसा हे पेडण्याच्या लोकां भितर आसा. आनी हांव मागता आल्लेकर बाबां कडेन की तांच्यांनी अशा पद्दतीचे लोक जे आसा ते आयडेंटिफाय करूं जाय. आनी म्हाका खूब बरें दिसता, कारण आज जर आमी पळयलें की सरकाराच्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळ्यो प्रकल्प जे आसात हे सुद्दां पेडण्यान येवपाक लागिल्ले आसा. म्हणजे आमी पळयलें मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा सारकेलो एअरपोर्ट आसूं शकता. म्हणजे आज आमी जगान ह्या जगा भितर ह्या पेडण्याचें नांव फुडें आयिल्लें आसा. आमी पळयतात की आयुष हॉस्पिटल बऱ्याचदा आमच्या लक्षांत आमकां दिसता केवळ गोवा मेडिकल कॉलेज. आयुर्वेदीक कॉलेज जे आसा हांगा सुद्दां बऱ्या तरेच्यो ओपीडी आसात. महाराष्ट्रांतले बरेचशे लोक थंय येवन सुविधा घेतात. आमी सुद्दां थंय फुकट ओपीडी म्हणजे आमचे एखादें हेल्थ चॅकअप करपाक आमकां जर रुटीन आमी पळयतात की आमी मेडिसीन आयुर्वेदा जें आसा तें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हे आयुर्वेदाचेर चड कॉन्सन्ट्रेट करतात. आनी बऱ्या तरेचे दोतोर ह्या आयुर्वेदीक हॉस्पिटला भितर आसात आनी थंय सुद्दां चॅकअप फ्री ऑफ चॅकअप करपाक थंय मेळटा. त्यो सुविधा थंय उपलब्ध जाता. इलेक्ट्रॉनीक सिटी आसतली हो प्रकल्प सुद्दां हांगाच आसा. आनी आमी पळयता आसतना स्पोर्ट्स सिटी होय प्रकल्प हांगाच येवपाचो आसा. आनी त्यामुळे ह्या सगळे प्रकल्प येतकच आमच्या पेडण्या भागांतले बरेचशे लोक पेडणे सोडून वेगवेगळ्या भागा भितर गोंयच्या वेगवेगळ्या भागा भितर रावता आसत. आज बऱ्याच जाणांक दिसता की आपल्या घरा परत येवं जाय आनी त्यामुळे ती सगळी कला परत एकदा आपल्या ह्या भागा भितर येवपाची सगळेच जाण तयारी करतात. आनी म्हाका ताका लागून खूब अभिमान आसा, कारण हांवें म्हजें घर तशें बॉर्डरीक पेडणे आनी आमचें पिर्ण तसो व्हडलो फरक ना. आमी केवळ बॉर्डरीचे बार्देस तालुका, पूण आमची बाकीचे सगळो जें आसा तें आमी सामकें पेडण्याक कनेक्ट आसात. आनी त्यामुळे ह्या हातूंतल्यान एक बऱ्या मतदारसंघा भितर बऱ्या तालुक्या भितर अशा पद्दतीचें आयोजन जावप हें गरजेचें आसा. आनी त्यामुळे वेगवेगळे कलाकार, कारण एखाद्या कलाकाराचो सन्मान हांगा जे वेळार जाता तो सन्मान ताका खूब म्हत्वाचो आसता. फुडारपण घेतकच एखादो सन्मान मेळटा ताका दिसता की म्हज्या आयुश्यान हांवें कितें तरी करूं जाय. आनी त्या वेळार एक गोश्ट जाता की एखाद्याक सन्मान मेळटकच दुसऱ्याक दिसता की हांवें म्हज्या आयुश्यान कितें तरी केलें आसत जाल्यार म्हजोय तशाच पद्दतीचो सन्मान जावपाक शकता. ही भावना भुरग्यां भितर निर्माण जाता.
आणि त्यामुळे आयुर्वेद वेगवेगळे असे कार्यक्रम म्हणजे आम्ही पळयतात की फ्री मेडिकल कॅम्प असत, ब्लड डोनेशन कॅम्प असत, हे सगळे करता असताना अशा पद्धतीचे वेगळे कार्यक्रम हे सुद्धा ह्या ट्रस्टा मार्फत करचे. म्हाका काल हांव एक काणकोण मतदारसंघात गेल्लो आणि आमचे सभापती रमेश बाब तवडकर हे तशेंच अशा पद्धतीचे म्हणजे आमचो जो भारतीय जनता पार्टी आमी म्हणटात की सदोदीत अंत्योदय तत्व म्हणजे आमचें तत्व कितें तर ह्या समाजातलो शेवटचो व्यक्ती. समाज म्हणटा आसतना एक विशिश्ट समाज म्हणना मागीर तो खंयच्याय समाजाचो आसूनी, पण बारीक मनीस जो आसा, गरीब मनीस जो आसा, त्या गरीब मनशा पर्यंत सरकाराच्यो सुविधा आमी ज्या वेळार पावपाक शकतले 100% सगळे सुविधा आमी जेन्ना दितले त्या वेळाचेरच आमी समजतात की आमी जे साध्य करपाक आयिल्ले आसात. भारतीय जनता पार्टीचो एजेंडा आसा की बारीक मनशाक मदत करप, हो एजेंडा साध्य करपाक जाय. आनी त्यामुळे ताचोच एक भाग म्हणून तांच्यांनी काल आपल्या मतदारसंघा भितर कांय घरां आयडेंटिफाय केले आणि ह्या अशा लोकांक केले कारण सरकाराच्यो वेगवेगळे येवजणे असतात. प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना आसतली, पंतप्रधान आवाज योजना आसतली, जातूंतल्या माध्यमांतल्यान एखाद्या घर नासत जाल्यार तें घर बांदून दिवप आसत. अटल आसरा ही सरकाराची गोंयच्या सरकारी येवजण आसा, तातूंतल्यान घर बांदपाक मेळटा. पण बऱ्याचदा कितें जाता की जागा जी आसा ती आपल्या नांवार आसना, कोण तरी भाटकार आसता, कोण तरी टॅनंट आसता आणि त्यामुळे तो गरीब मनीस जो आसा तो गरीब मनीस ती सुविधा घेवपाक शकना. आणि म्हणून तांच्यांनी आपल्या ट्रस्टा मार्फत ठरयलें की अशे जे लोक आसात ते लोक आयडेंटिफाय करूं जाय आणि त्या लोकांक प्रायोरिटीची बेजीसचेर फुकट घर बांदून, कारण दानशूर व्यक्ती खूब असतात. एखाद्या मनशान जर पुढाकार घेतलो आणि लोकांक दिसलें की तो विश्वासू मनीस, ताका पयशे दिले जाल्यार तो व्यवस्थित यूज करतलो. आणि त्यामुळे काल 14 घरांचे फावंडेशन तांच्यांनी घातिल्ले. भितरले 4 काल घरां तांच्यांनी हांव आनी आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या हातांतल्यान ते फावंडेशन स्टोन ताणें थंय घालो आणि तातूंतल्यान त्यांनी जी घरां आनी तांच्यांनी जी सीडी दाखयली 14 घरां जे करपाची आसात, पळयतकच 20 मिनटाची सीडी आशिल्ली, व्हिडिओ काडिल्लो तांच्यांनी. खूब वायट दिसलें तें पळयतकच. म्हणजे आमचे गोंयचे लोक, हांव अशें म्हणना भायले येवन सेटल जाल्ले, गोंयांत रावणारे सुद्धा अशा पद्दतीच्या हातूंत रावपाक शकतात. हें खूब वायट पळयतकच खूब वायट दिसलें मनाक. आनी आमकां दिसलें की आमी राजकारण ज्या वेळाचेर करतात त्या वेळार हे लोक आमी आयडेंटिफाय करूं जाय, त्या लोकांक ती सुविधा उपलब्ध करून दिवं जाय. आनी त्यामुळे हांव प्रवीणबा बाल्लेकर विनंती करता की तांच्यांनी ह्या माध्यमांतल्यान अशे लोक जर आसत आपल्या मतदारसंघा भितर ते आयडेंटिफाय करूं जाय. आनी त्यामुळे ते जर आयडेंटिफाय करून त्या लोकांक हात दिवं जाय. त्या लोकांक म्हाका मत मारलें काय कितें हें म्हत्वाचें ना. सगळेंच राजकारण आमी मतांक लागून करप नासता. कांय राजकारण जें आसा तें आमी लोकांक मदत करपाक करूं जाय. आनी ज्या वेळाचेर आमी लोकप्रतिनिधी म्हणून आसतात त्या वेळाचेर आमकां सगळे आमचे लोक आसतात. हेणे मत मारलें तेणे मारूना ही न दवरता, कारण कदाचित आमी पार्टीचें करता आसतना कदाचित एखादो प्रेशरायज करता आसत, पण ट्रस्टाच्या माध्यमाच्यान ज्या वेळार आमी करतात त्या वेळार हे मनीस आमी आयडेंटिफाय करूं जाय. आनी खऱ्या अर्थान ते मनीस जर आमी आयडेंटिफाय केले, आमी जर ताणें प्लॅन केलें की आपल्या 5 वर्साच्या कारकिर्दीन हें आपण 100% पूर्ण करपाक शकतलो, हें तकलेन दवरलें आसत जाल्यार अशे सुद्दां गांवां भितर लोक आसात ते आयडेंटिफाय करून, कारण बऱ्याचदा तेंच्या कडेन बांदपाक तांकां मेळना आसत. कारण कितें सरकाराची स्कीम घेवंक मेळना, कारण टॅनंटेड लँड आसतली, कोणाच्या नांवार आसतली, कोण तरी ऑब्जेक्ट करता आसत. पण त्या मनशा कडेन जर स्वता वचून एक आमदार उलयलो, बाबा ताका बारीकशें घर आपूण बांदून दिता, म्हज्या ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान दिता, हें जर केलें आसत जाल्यार तो मनीस केन्नाच विसरचो ना. आमी काल ज्या ज्या घरा भितर गेले त्या घरांतल्या लोकांनी अक्षरशः आमच्या पांयाचेर तेंच्यांनी पांयां पडले आपले ना हें करून. खूब वायट दिसलें. म्हणजे आमकां दिसता आमी खूब वर्सां आमी राजकारण करता आसतना की मन थोडेंशें विचलीत जाता आनी हांवें ठरयलें हांव ज्या ज्या भागा भितर वतलो ते म्हज्या आमदाराक हांव सांगतलो की तुमी हें करपाक जाय. आनी खऱ्या अर्थान खरी सुविधा जी आसा ही आमी दिवपाक जाय. आनी त्यामुळे हांव चड नवळ घेता, कारण तुमी सगळेच जाण आपले हेल्थ चॅकअप करपाक आयिल्ले आसात. हांव प्रवीणाचें अभिनंदन करता, त्यांच्या कुटुंबियांचें अभिनंदन करता. बऱ्या तरेचो इनिशिएटीव तांच्यांनी घेतिल्लो आसा आनी तांच्या संपूर्ण टिमीचे वयर बशिल्ले जे आसात सरपंच, पंच, समोर बशिल्ले कॉर्पोरेट आमचे कावन्सिलर, सरपंच, माजी सरपंच, ह्या सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता. आनी खास करून आमच्या मिडिया मित्रांचें, कारण तांच्यांनी ज्या तरेन आजचो हो मेडिकल कॅम्प आपल्या पत्रकारीच्या माध्यमांतल्यान लोकांक अपील केलें आनी त्यामुळे तेंचें अभिनंदन करता. कारण ह्या ज्या तरेन हांगा हांव क्रावड पळयता, भायरूय मोठ्या संख्येन लोक आसा, हें जर सांगूं नाशिल्लें जाल्यार तें जावचें नासलें. आनी त्यामुळे तुमचें अभिनंदन करता आनी म्हाका खास करून हांगा आपयलो त्यामुळे हांव धन्यवाद दिता. म्हजें भाशण सोंपयतां. देव बरें करूं. हो भव्य असो आरोग्य तपासणी शिबीर हांगा आयोजीत ह्या उद्घाटन कार्यक्रमात आतां जाल्लो आसा. आनी ह्या खास कार्यक्रमाक आपल्या वेळात वेळ काडून ह्या खास करून उपस्थित असलेले आमचे BJPचे प्रदेशाचे अध्यक्ष सदानंद शेट टानवडजी यांच्या खूप खूप
आभार व्यक्त करता की त्यांच्यानी ह्या कार्यक्रमाक येवन ज्या तरेन आमच्या लोकांक मार्गदर्शन केलें ताचे खरेंच हांव आमच्या ट्रस्टाच्या वतीन आनी समस्त पेडणेकारांच्या वतीन त्यांचे खूब खूब आभार व्यक्त करता. तशेंच ह्या खास आरोग्य तपासणी शिबिराक केएलई हॉस्पिटलाचे डॉक्टर्स हेंच्यांनी आनी ताची संपूर्ण टीम हेंच्यांनी ज्या तरेन हांगा मेहनत घेवन आमच्या ग्रामीण पेडणेच्या भागान लोकांक सेवा दिवपाक लागून खास हांगा येयल्ले आसा तेंचे आभार व्यक्त करता. तशेंच ह्या खास भव्य शिबिराक आमच्या सगळ्या पेडणे मतदारसंघातले नगरपालिका 12 पंचायती हेंचे सरपंच पंच ह्या सगळ्यांचे हांव खूब खूब आभार व्यक्त करता की तेंच्यांनी हे भव्य शिबीर घडोवपाक आपलो हातभार लायला. त्या सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. त्याच प्रमाणे ह्या कार्यक्रमांक ज्या तरेची प्रसिद्धी दिल्या ते सगळे आमचे मिडिया इलेक्ट्रॉनीक प्रिंट आनी सोशल मिडिया ह्या सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. त्याच प्रमाणे हांगासर उपस्थित ह्या मतदारसंघातल्यो आमच्या ग्रामीण भागांतल्यो जे लोक हांगासर आज उपस्थित आसा सेवा घेवपाक त्या सगळ्यांचेय बी हांव आभार व्यक्त करता. आनी आमचो जो आमदार आसा प्रवीणभाई आल्लेकर तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलीच ज्या तरेन तेजें कार्य चालू आसा की आमदार म्हणून सरकारी दरबारी ताचे प्रयत्न चालू आसता. त्याच प्रमाणे म्हाका दिसता पेडणे मतदारसंघात पयले फावट म्हणजे आमदाराच्या सहकार्यान ज्या तरेचे आपल्या वैयक्तीक पातळीचेर एक ट्रस्ट स्थापन करून लोकांची खऱ्या अर्थान सेवा करपाचें काम जे करता ते खरेंच काम खूब खूब अभिनंदन आहा. आनी हांव तेजें खरेंच कौतुक करता आनी ताका खरेंच ताका धन्यवाद म्हणटा की तेणें खऱ्या प्रमाणे ज्या प्रमाणे सांगलेलें की आपण आमदार जाल्या नंतर फक्त आनी फक्त लोकांची सेवा करतलो आनी तेच कार्य तेणें तशेंच चालू दवरलां म्हणून खरेंच तेजें अभिनंदन आनी खूब तेजे आभार व्यक्त करता. आनी देवा कडेन मागता ताका देवान बरें आरोग्य अशें दिवचें जेणे करून पेडणेकरांची सेवा करपाक ताका बरे तरेची संद मेळची. हो उद्घाटनाचो कार्यक्रम आतां सोंपलेलो आसा. जशें कृष्णान सांगलां की लोकांनी उठून वांगडाच जावचें न्हू सगळ्यांची जशी जशी वेवस्था केल्ली आसा त्या प्रमाणे लोकांनी कृपा सहकार्य करचें आनी परत एकदां सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करता. सगळ्यांक देव बरें करूं.